स्वर्गपिता देव आमचे काबूल करून आमची मागता पोचून त्या शासनाच्या चरिताक बाबो सौम्या काबूल कर क्रिस्ता काबूल कर सौम्या काबूल कर प्रार्थूया सर्वेश्वरा देवा वाट चुकल्यान परत येऊन तुझ्या स्वतःचो उजवाड तू दाखयताय क्रिस्ती भावाक तुझा सोडली तांच्या क्रिस्ती नांवां वयता ते पयस करूं आनी तांकां सोदता ते बरी जीवन आमच्या सोम्या तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याचे एकवटांचे येता आनी राजभर चलयता शासनाच्या शासनाक विकासरावांच्या पुस्तकावरचे वाचतात. जी कोण खोटेपणा चिंतात आणि आपल्या खातीर बसोन वाईट विकतात तांची कथा फांते फुटना फुडें ती ते करूंक लागतात. कित्याक असे करून तांच्या हातांत आसा. शेता बाटाची आशा धरतात आनी ती सोदतात. तसेच घरा बळान व्हरतात. घराक आनी भयण्यांक बरोबर आपणाच्या अधीन करतात. मनशाक आपल्या ताब्यात करतात आनी तांचे असले नासले काड करतात. म्हणटच सर्वेश्वर अशें सांगता, आतां असल्या जातीचे हांव येवजिता त्या वायटांतली तुमी खंयच्यानी शिकूंक जावंचे ना. तकली वयर काडून तुमच्यान चलोवंक जावंचे ना. इतलो वायट हो काळ जातलो त्या दिसा तुमकां केन्नूच गितार आसलेली, इळावती गितार गावन उरलेली. आमचे सगळे काडून घेतले. म्हज्या परदेचो वाटो मागून दुसऱ्याक दिलो आनी तांकां तो परतून दिवंक कोण ना. आमची शेतां बाटां लूट मारतेल्यान दिल्यात. देखून सर्वेश्वराचे सभे एक वांटो तुमकां मागून घेवंक कोण एकलो आसलो ना. देवाचें उतर. आमचो जबाब जावन गरिबांक विसरूं नाका देवा. कित्याक म्हणून सर्वेश्वरा इतलो पयस रावताय. आकांतांच्या वेळार कित्याक म्हणून निघताय. नसत्यांचे घर गरिबांक कितें सेरता. दुसऱ्यांचे येवजिल्ले नाट कितीक तो सांपडटा. जबाब आपणाक जाय आसले तसेच जाता. असे चिंतून नसतो मनीस बडाय दाखयता. आपस्वार्थी मनीस सर्वेश्वराची करता निंदा आनी बेपारो ताचो राग खंय वयर करता. म्हाका तो खंयचेच गॅस लायतलो देवा आनी खंय हे असली चिंतनां वळटाय तांच्या मनांत. जबाब लांबडायो आनी पिडून इतल्यानूच तांची तोंडां भरल्या. ताचो जिबो कोंडाक पिडापीड आनी कुसलेपण लांबांमध्ये धाडच्याक रावता. लिपाचे तोंड निंदाचे दिवेसी मारता. निरपराधी खंयच्यानी आपल्या चपकांत पडटलो ते दोळ्यान ते घालून ते पळोवनूच आसा. जबाब पूण खरेंच कश्ट आनी दूख तुवें दाखयलाय. तूं ती पळयताय आनी तुज्या हातांत घेताय. निराधारारी आपले जीव तुज्या हातांत सोडटा. अनाथ भुरग्यांचो आदार तूं जगलो. जबाब देवा बापा सगळे जेजू सगळे पुरसार
जय सर्वेश्वराचे जय सर्वेश्वराचे सोबेस्वरूपचे सोबे असो आणि तुमच्या अभ्यासाला माथेव भगवाने शुभवर्तमान अध्याय 12 ओळी 14 ते 21. फारिझेय थंयचे भायर सरले आनी जेजूचो घात कसो करचो ते विशीं उलमळून करूंक लागले. पूण जेजू ते समजून थंयचो मुखार सरलो. जायतीं जाणां ताचे फाटल्यान गेलीं आनी तांकां सगळ्यांक ताणें बरें केलें. पूण आपणाक परगट करिनाकात म्हूण ताणें तांकां हुकूम घालो. इसायास प्रवाद्यान अशें सांगलें खरेंच जालें. हो आसा सेवक म्हजो, हांवें वेंचून काडलेलो, म्हजी अपुरबायच ताचेर पूर्ण आसा संदेश म्हजो. खरो भावाक सर्व राष्ट्रांक परगट करून हांव ताका म्हज्या वागण्यान व्हरतलो. वाद विवाद करचो ना, भोग मारून हाडूचो ना. ताचो ताळो रस्त्याचेर कोणाक आयकूंक येवचो ना. स्वताक जैत मेळ्ळो पर्यान फुटलोली पेट म्हणचो ना. आजून दुवर ते दारेशी तो केदीस पावचो ना. ताच्या नांवान राष्ट्रांचो आसा सगळो बरो असो. सोम्याचे शुभवर्तमान. घेऊया सीए. बापा मन गोड गोड बायलो जाय काळजाची कोरी भोवती ताका नाका बळिदाना जाय पेद्याची दया प्रिती मोगाळ बापा मानून तुगे मोगाळ केली बेटोई मोगाळ बापा मानून तुगे मोगाळ केली बेटोई. म्हज्या बाबाकडे म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सर्व पिता देवा बाबाक मानतात असलें जावन म्हाका स्वर्गेश्वराक तुका उलोवपाचे तुजे पवित्र सभेच्या नेत्यांचे तुजी दया दिसता आनी भावार्थ्यांची पवित्रताय वाडोवन ती आत्मीक वसत करून दी क्रिस्तांच्या सोम्या वरवीं. स्वर्गेश्वर तुमचे सोबे आसूं. तुमची काळजां उबारात. स्वर्गेश्वराक आमच्या देवाक देवास सुया. सर्वेश्वरा पवित्र बाबा सर्ववेदाळे शास्त्रांच्या देवा तुझ्या मोगाच्या पुता जेजू ख्रिस्ता वरवीं सर्व कार्य आनी सर्वदा तुका देवास फावो कायदो नितीचो आमच्या फायद्याचो तुझ्या शब्दा वरवीं तुवें सगळे रचलय. आमचो सोडबंदार आनी तारक जावन तुवें ताका वाडयले. पवित्र आत्मे वरवीं तो मनीस जालो आनी आमकारूय जावन जल्मलो. आपल्या हात विस्तारून आनी कश्ट मरणाचेर जैत व्हरून ताणें तुजी खुशी पाळी आनी तुका एक पवित्र परजा जगून घेतली. अशें ताणें मरणाचेर जैत केलें आनी पुनर्जीवन करून उडापे केले. देखून देवदूता आनी सगळ्या संता भक्तां संगाती तुजे महिमेचें कीर्तन एकाच ताळ्यान आमी गायता. पवित्र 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 दरबाराचो स्वर्गेश्वर देव सर्ग आनी संसार बोलाय तुज्या देवा होसाना स्वर्गी सर्वेश्वराची नावी येता सुवादी होसाना स्वर्गी. सर्वेश्वराक खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्र मनाची सर. देखून दवा करी तुज्या पवित्र आत्म्यान घालून ही दानां पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोन्याचे जेजू क्रिस्ताची कूड आनी कश्ट मरण सोसून तुजे
वाचून तो मोडलो आणि आपल्या आशेचा आनंद केलो म्हणून हो तुम्ही सोन्यास घ्या आणि खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासो समोर होची. तेच बरोबर जेवण जात असताना खास घेतली तुका ती वाचून ती आपल्या आशेचा आनंद म्हणून तुम्ही सोन्यास घ्या आणि हात ते पिया ही म्हज्या रक्ताची खास नवे आणि सासणी कराराचे हे बरोबर पातकांचे मोक्षनिमेच्या तुमचे पासून आणि समारापासून ते मारवतले हे म्हज्या उल्हासात करा. भावार्थाचो गुण संसाराच्या सोबत तुझ्या पुस्तकाने पुनर्शोधनावरी देखून सर्वेश्वरा सोन्याच्या तुझ्या मनाच्या आणि पुनर्शोधनाच्या उल्हासात आम्ही तुका जिविताचो उगडो आणि सोडण्याची कास भेटयता. तुझे मुखार येऊन तुझी सेवा करूंक आमकां फाव केले देखून आमी तुका दिनवासता. क्रिस्ताचे कुडींत आनी रक्तांत वांटो घेतले आमकां पवित्र आत्म्यार एकठांय कर म्हणून आमी खातीर मागता. सर्वेश्वरा की तुमीचे विस्तार जाले तुजे पळसुबेचो उल्हास कर आनी अशें यो आमच्या बाबा बाबा आनी डेरी आमच्या गोळी बाबा आनी सगळ्या संस्कारांनी घेतलेल्या बरोबर तिका प्रतिमोगान संपूर्ण कर. तशेंच पुनर्जीवनपणाच्या भरवशानंतर केल्ल्या त्या सगळ्या आमच्या वावडीचो उल्हास कर आणि तुझे कापतीनंत जाल्यार समेस्तान तुझ्या मुखामळाचो प्रकाश पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची कापूत कर म्हणून आमी मागता. अशें भागवतांकार बरे देवाचे मायेन सांगा की भाग्यवान सुजयती सुपोती भाग्यवान धर्मदूत आनी सर्व काही तुका मानवल्या त्या सगळ्या संता भक्ता बरोबर सासणाच्या जिवितांत तुका वांटोली आनी तांच्या सगळ्या तुका वांका मुखार मेळनाक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं ताचे वरवीं आनी ताच्या सांगाता ताचे थाय पवित्र आत्म्याच्या एकवटान देवा सर्वपदवेदार बाबा सर्व मान आनी महिमा तुका सासणाच्या सासणान. देवाच्या उतराची शिकवण घेऊन आमच्या समुद्राची आज्ञा मनात धरून ताणे शिकवलेली प्रार्थना घेऊन म्हणूया. आमच्या बाबा सर्वेच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज येवं तुझे गोष्टी सगळ्या जगात तशेंच संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो आयज आमकां आनी आमचे चुकलेल्यांक बक्षी तशी आमची मागता वस आनी आमकां आनी पडत पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेश्वरा वायटांतले आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत समज काही शांती आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या स्वर्गदारा जेजू क्रिस्ताचे आमी भरवशा उतरयता तर आमकां तुजें उदार कापडते चलपाकांतली सुटय आनी सर्वकांतांतली वाटय तुजी सासणाच्या सासणान. सोम्याचे जेजू क्रिस्ता तुज्या धर्मदूताक मागले तुमकां शांती दवरता तुजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पापयांचे न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचे दिश्ट कर आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तुजो जियेता निराश चलयता सासणाच्या सासणान. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सगळे आसूं. आमी एकमेकांक जेजूची शांती दिवया. देवाचे संसाराचे पाप केल्ल्यांची देवाचे संसाराचे पाप केल्ल्यांची खबर कर. देवाचे संसाराचे पाप केल्ल्यांका शांती दी. पळयात ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटात. शेळयेच्या जेवणाक आपल्याला ती सगळी सुपावी म्हाका फावना पुणे
Hymn number D7. Diyosa प्रार्थना सर्वेस्परा पवित्र जेवणात आम्ही मांडव घेतला या पवित्र कुटांत परतून परतून वांटो घेऊन तुझे जीवित आमचे भितर अधिक अधिक वाढवून मागता ख्रिस्त आमच्या सौख्यावरवी सर्वेस्पर तुमचे सर्व वेदाते बाप आणि पवित्र आत्मा तुमचे आशीर्वाद घालून वचन या ख्रिस्ताच्या मोगाने शांती तुमका